आसा तुमचो कितें ह्या बद्दल? नाही, म्हजो स्टेटमेंट स्टँड स्टील आसा. हांव परत एकदा उच्चार करता की हांवें म्हणिल्लें आसा की रवी नाईक, स्वर्गीय रविबाब नाईक यांची लिगसी जी आसा ती मुखार व्हरपाक जाय. उरिल्ले फक्त एक वर्साचो कार्यकाल आसा. त्या कार्यकालाक त्याच्या कुटुंबाक एक संधी दिवपाक जाय हें म्हजें प्रामाणीक वैयक्तीक मत जावन आसा. दुसरी गोष्ट, भारतीय जनता पक्षाची तिकीट कोणाक दिवप ना कोणाक दिवप हें पार्टी ठरयतले. त्याचो गोंयचो मुख्यमंत्री तातूंत ताचें इंटरव्हेन्शन आसतलेंच. पण म्हजें प्रामाणीक मत आसा, आय एम डॅम कॉन्फिडंट दॅट डेफिनेटली ह्या गोष्टी कडेन भारतीय जनता पक्ष विचार करतलो. दुसरी गोष्ट, हांवें म्हणिल्लें आसा की आदरणीय आमच्यो द ग्रेट लिडर, आदलो मुख्यमंत्री आशिल्लो जाणें गोंया खातीर बरेचशें कॉन्ट्रिब्युशन केल्लें आसा आनी खास करून बहुजन समाजा खातीर ताचें कॉन्ट्रिब्युशन खातीर खूब आसा. तें कोण आमी न्हयकारपाक शकना. आनी ह्या दृश्टिकोनांतल्यान सर्वपक्षीय एकमतान ताच्या कुटुंबियाच्या एका भुरग्या खातीर संधी दिवची अशें म्हजें आजुनूय प्रामाणीक मत जावन आसा. आनी ताका कारणां वेगळीं वेगळीं आसात. पूण हांव इतलेंच म्हणटलों की डेफिनेटली ऑल द पार्टी इज डेफिनेटली गोइंग टू थिंक ऑन दिस इश्यू अँड द इश्यू विल बी रिझॉल्व. ना बट बाकीचे आतां विरोधक रावले त्या हिशोबान मागीर कशें कितें तुमची? इज अ पार्ट अँड पार्शल ऑफ द प्रेशर करपाचो हो एक मत जावन आसा. कांय गोश्टी कशें आसा, राजकारणांत आयले म्हणटरी हांगा धरपाचें, थंय ओपन करपाचें, थंय क्लोज केलें जाल्यार हांगा ओपन करपाचें, अश्यो सगळ्यो काही गोश्टी आसात. त्या अनुशंगान हे सगळ्यो काही गोश्टी चालू आसा. आनी म्हाका दिसता डेफिनेटली ऑल वील कम टुगेदर फॉर अ बेस्ट डिसिजन.